नमस्कार. मी गोंयाची शोभा नायक. दोन व्हिडिओ दोन चॅनलां चलयता. म्हटल्यार एकूच चॅनल तें धडाचें ना म्हाजें. हे पळय, निरफणस जाता पळय ते कापां करून बी भाजून खाता आमी, तेचें झाड, हे सुपारीचें झाड, सुपारी म्हटल्यार बेड्यांचे, आनी केळीचें. आनी हें आमचें देवस्थान, अनंत देवस्थान म्हणटा थंय येयला. आयले हे निरफणसाचें झाडां. हे आमी कापां बी करून भाजून खाता मस्त. तेचें झाड आतां लागतलें, ताका इल्ले इल्ले हे येयलेले आसा. ही केळी, हो पळय घड लागला. आनी ही सुपारी, बेड्या पानान घालून खाता ती सुपारी. हा पळय देवाचो कळस. आमचो देव उदकानूच आसता. देव आमचो खंय आसा? उदकान. हे पळय, सगळ्या वटेन चारय वटेन उदक. नुस्तें, नुस्तें म्हटल्यार मासे. कबुतराक पळय उदक पिता, उदक. कॅमेरा वांगडा फोना बरोबर उलयता. तूं येयलो आतां. हांव आसलें नासलें हो व्हिडिओ पळयत जाल्यार तूं दिसतलो. ना हे नुस्तें काडटा, हे केळी दाखयली, सुपारी दाखयली, निरफणसाचें झाड दाखयलें. भायर कळना न्ही रे लोकांक. हे कॅमेरा जो व्हिडिओ पळयतलो न्ही तो पळयतलो म्हाजी सगळीं झाडां. संतोष कितें व्हरूंक जाय रे बाबा घरा कडेन. अरे राम राम.